समारंभ 2 फेब्रुवारी 2013 ह्या दिसा आमच्या सिल्वर जुबिली हॉल गोंय विद्यापीठ संकुल ताळगांव संकुलान जावपाचो आसा। ह्या सुवाळ्या खातीर एक खास गीत रचचें अशें म्हाका म्हजे मित्र आनी कोंकणी विभागांतले प्राध्यापक प्रकाश परेकार हांणी सांगलें। खूब दीस ते म्हज्या फाटल्यान लागिल्ले की मयुरेश वस्त हे जे एक संगीतकार आसात ते गीत बसयतले जाल्यार एक गीत म्हाका बरोवन दी म्हणून। तर ताका सांगलें हांवें की सहजासहजी तें गीत येना, ताचे खातीर स्फूर्त येवची पडटा आनी ते स्फूर्त मेळ्ळ्या उपरांतच हांवें गीत रचतलो आनी गायतलो म्हणून। आनी मागीर तुमकां जर चाल बसोवपाक जाता जाल्यार मागीर त्या चालीचेर तुमी तें गीत बसोवन घेवचें आनी मागीर रिहर्सल बी केल्या उपरांत मागीर ते आमच्या दिक्षांत समारंभाक प्रारंभाकच सादर करचें। तर हे पयलीं हांव गीत म्हज्या पद्दतीन, ज्या पद्दतीन म्हाका ती चाल आयल्या आनी हांवें ती लायल्या त्या पद्दतीन ती हांव हांगा रेकॉर्ड करून आतां ह्या चॅनलाचेर युट्यूबाचेर म्हज्या घालूंक सोदता। म्हणटकीच गोंयच्या भायरूय तें गीत वतलें आनी गोंयच्या भायर जे आमचे लाखांनी गोंयकार आसा तांचे मेरेन गोंयच्या ह्या सगळ्या आमच्या भुंयेचो आनी संस्कृतायेचो जो अर्क आसा, एसेन्स आसा तो पावतलो अशी म्हजी अपेक्षा आसा। गीत गोंयचे जल्म गोंयचे गीत मांडवीचे, गीत गोंयचे जल्म भुंयचे गीत मांडवीचे, सूर्य चंद्र पुजपी गोंयचे, सूर्य चंद्र पुजपी गोंयचे गीत जुवारीचे, गीत गोंयचे जल्म भुंयचे गीत मांडवीचे, गीत गोंयचे जल्म भुंयचे गीत मांडवीचे, सूर्य चंद्र पुजपी गोंयचे गीत जुवारीचे, सह्याद्री सिद्धनाथ, सह्याद्री सिद्धनाथ चंद्रनाथ वाघेरी, सह्याद्री सिद्धनाथ चंद्रनाथ वाघेरी, सोबीत आमची दर्यावेळ, सोबीत आमची दर्यावेळ, साळ आनीक साळेरी, साळ आनीक साळेरी, तुळस खुरीस देखणी मांडो, तुळस खुरीस देखणी मांडो, काण्णां चुन्ना सावरिनी गजबजता फुलां सडो, काण्णां चुन्ना सावरिनी गजबजता फुलां सडो, घुमट ताशे ताल धरता, घुमट ताशे ताल धरता, गिताराच्या सुरासुरार, गिताराच्या सुरासुरार, वडापन माडापन, वडापन माडापन, नवे कातर ओठां ओठार, नवे कातर ओठां ओठार, गीत गोंयचे जल्म भुंयचे गीत जुवारेचे, गीत गोंयचे जन्म भुंयचे गीत जुवारेचे, कुपालारा पाऊस पुजपी, कुपालारा पाऊस पुजपी गीत गोंयकारांचे, गीत गोंयचे जल्म भुंयचे गीत जुवारेचे, सुरांनी भिजला एक एक, सुरांनी भिजला एक एक, मातयेंतलो अणू रेणू, सुरांनी भिजला एक एक, मातयेंतलो अणू रेणू, गोंय म्हळ्यार गिन्यानाचो, गोंय म्हळ्यार गिन्यानाचो रंगयाळो इंद्रधनू, गोंय म्हळ्यार गिन्यानाचो रंगयाळो इंद्रधनू, नयो वजरे झाडां पेडां, नयो वजरे झाडां पेडां,
धाला मांडार नाचता मोर, धाला मांडार नाचता मोर, थुय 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 थुय, सर्जनाचो आयला भार, सर्जनाचो आयला भार, काळोख घालय काळोख घालय काळोख घालय काळोख घालय, गिन्यानाची ज्योत पेटय, गिन्यानाची ज्योत पेटय, सांगता उमळ शिकेन जगाक, सांगता उमळ शिकेन जगाक, गोंयचे विश्वविद्यालय, गोंयचे विश्वविद्यालय, गीत गोंयचे शिक्षणाचे गीत फुडाराचे, गीत गोंयचे शिक्षणाचे गीत फुडाराचे, गीत गोंयच्या कल्याणाचे, गीत गोंयच्या कल्याणाचे, गीत गिन्यानाचे, गिन्यानाच्या उजवाडान, गिन्यानाच्या उजवाडान, जायती वाट चलची आसा, जायती वाट चलची आसा, भांगराच्या मोगाळ भुंयेर, भांगराच्या मोगाळ भुंयेर, माणका मोतयां शिपची आसा, माणका मोतयां शिपची आसा, सारे गामा पद निसा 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 निसा, सारे गामा पद निसा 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 निसा, परजळीत फुडार आनीक, परजळीत फुडार आनीक, परजळीत आमची आशा, परजळीत आमची आशा, गीत गोंयचे जन्मभूंयचे, गीत गोंयचे जन्मभूंयचे, गीत मांडवीचे, गीत मांडवीचे.